नमस्कार. हांव डॉक्टर प्रतीक्षा खलप, गोवा प्रदेश महिला काँग्रेसचे अध्यक्ष. आमी सगळ्यांनीच आयकलें पयर एप्रिलच्या 18 तारखेर तिलक मैदानार जो एक परशुराम जन्मोत्सव म्हणून कार्यक्रम जालो. थंय कोण तरी व्यक्ती गौतम खट्टर नांवाची तेंच्यांनी आमच्या गोंयच्या सायबाचेर सेंट फ्रांसीस झेवियर हेंचेर खूब घाणेरडे आनी डिस्गस्टींग अशें म्हटलें जाता तसले रिमार्क्स केले. हेचो आमी निशेध करता. गोवा प्रदेश महिला काँग्रेस म्हणून निशेध करता आनी आख्खी पुराय पार्टी आमी हेचो स्ट्रॉंगपणे निशेध करता. पण निशेध फक्त त्या गौतम खट्टराचेर ना. तुमी पळया ते भाशण सारकें आयकलें जाल्यार ते गौतम खट्टर कोण जे आसात ते म्हणटा की मुझे इस धरती पर आज किसी ने बताया की सेंट फ्रांसीस झेवियर नाम के आतंकवादी थे अशें तेंच्यांनी सांगलां. हांगा तुमी आयका तो म्हणटा मुझे आज इस धरती पर किसी ने बताया. म्हणजे कोण तो? किसने बताया? जे हे गौतम खट्टरान रिमार्क्स केले आनी जी बुरशी उतरां उलयली तेज्या फाटल्यान एक मोठ्ठो षडयंत्र आसा. हें म्हाजें एक्युजेशन आसा आयज ओपनली. आनी हितून सगळे भाजप पक्षाचे थंय नेते बसलेले ते सगळे इनवॉल्ड आसा. सो जेन्ना आमी म्हणटा आनी कंडेम करता ही स्टेटमेंट तर फक्त एक गौतम खट्टराचेर न्हू, त्या स्टेजीचेर बसलेले जितले लोक आसलेले तितून भाजपचे 3 आमदार दाजी साळकार, संकल्प आमोणकर आनी मॉविन गुदिन्हो हे जे आसले आनी बाकीचे सगळे थंय बसलेले जी व्यक्ती आसले आनी जे ऑर्गनायजर्स आसा असले इव्हेंटाचे तांकां सगळ्यांक अरेस्ट करपाची गरज आसा सुवो मोटो कॉग्निजन्स घेवन पुलिसांनी. आयज सगळी कडेन गोंयान FIR हे दर्ज केल्लेच आसा आनी चालूच आसा आंदोलनां. पण हे नोट करपाची गरज आसा तेंची स्टेटमेंट. तेंच्यांनी म्हटलां की मुझे आज किसी ने तो बताया. हे कोण? गोंयचो साहेब फक्त क्रिस्तांव भाव भयणी न्हू, पण गोंयची बाकीची जनता खूब मानता. हिंदू मुस्लीम आमी सगळीं गोंयकार एक हार्मनीन युनायटेडली आनी पिसफूल रावता. हे खंयचे तरी लोक भायरसून येतले स्पिरिच्युअल टुरिजमाच्या नांवान जे CM म्हणत आसता आमी स्पिरिच्युअल टुरिजम स्टार्ट केला. स्पिरिच्युअल टुरिजमाच्या नांवान हे स्पिरिच्युअल टेररिजम स्प्रेड करत आसा. आनी हे गोंयची जी हार्मनी आसा ती भंग करपाक पळयत आसा. आनी हे जे दिसता पळय तेणी अशी उतरां उलयली आनी जो लोकांनी निशेध केला आयज आनी बोवाळ केला हे फक्त एक टीप ऑफ द आयसबर्ग. म्हणजे कोणाचो फाटल्यान तेज्या फाटल्यान एक मोठो मास्टर प्लॅन आसा. आनी कित्याक म्हणटा हांव हे आनी हांव कित्याक एलिगेशन्स घालता आनी एक्यूज करता? कित्याक तुमी पळया आयज गोंय राज्यान कितें चल्लां तें. पुराय गोंय भर आयज आंदोलनां चालू आसा. 39A ह्या विशयाचेर ह्या विरोधान आख्खो पुराय गोंय उठलेलो आसा. आनी इन्फ्लेशन, म्हारगाई, LPG सिलिंडर्सचे इश्यूज, इकॉनॉमी डावन जातात तेजे इश्यूज, लोकांक जॉब ना, बेरोजगारी, क्रायम वाडटा, हे सगळे पयले जाल्यार लोकांचे आयज BJPचेर नाल्यार भारतीय जनता पार्टीचो विश्वास गेल्लो आसा. आनी खबर आसा भारतीय जनता पार्टीक की ह्या येता ते इलेक्शनाक गोंयचे लोक तांकां दाखोवन दितले आनी तांकां खोट मारून भायर उडयतले. आनी खंय तरी हे आतां चल्ला ते इतले इश्यू आनी मुद्दे आसतना तेजेर विशय खंय तरी डायवर्ट जावंक जाय म्हणून हे घडोवन हाडलेले एकदम स्क्रिप्टेड भाशण आसलेले. ते गौतम खट्टर एकट्याचीच उतरां नासली जाल्यार जितले थंय बसलेले आसले त्या स्टेजीर ते सगळे ताका भागीदार आसा. आनी बाकीचे आउटसायड द स्टेज सुद्दां
कितले जाण भितर इनवॉल्ड आसतले हेजें आमकां खबर ना, गॅरंटी ना, पण तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन थरर जावकूच जाय. एकट्याचेरूच गौतम खट्टराचेर FIR न्हू, पण थंय जमिल्ले बशिल्ले आसलेले त्या स्टेजीर सगळ्यांचेर FIR जावंक जाय आनी थरर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. हेंकां हांव रिक्वेस्ट करतां सरकाराक, जे हे संकल्प आमोणकर, दाजी सालकर आनी मॉविन गुदिनो सारके आमदार आसा, ब्रावनी पॉयंट्स घेवपाक आनी इलेक्शना खातीर फायदो जावंक जाय म्हणून सेंट फ्रांसीस झेवियराचें जेन्ना गोंयच्या सायबाचें फेस्त आसता तेन्ना फर्स्ट डे मिसाक सारके फुडले फ्रंट लायनीर बसलेले आसता. तांकां फुडें फ्युचरान ह्या मंत्र्यांक, ह्या आमदारांक अलाव करूंक जायना, रिस्ट्रिक्ट करूंक जाय आनी अलावूच करूंक जायना सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या चर्ची कडेन. अशें तेंच्यांनी कार्य आनी कृती केल्लेली आसा. सो आमचो परत एकदां ह्या गौतम खट्टरान जी स्टेटमेंटां केला तेजेर निशेध आसा. गोंयच्या सायबाक सगळीं जाणां समानतेन मानतात, हिंदू, मुस्लीम, क्रिश्चन सगळीं मानतात आनी गोंयचीच न्हू, देशाचीच न्हू जाल्यार अंतरराष्ट्रीय तेंची लौकीक आनी हें आसा, अंतरराष्ट्रीय स्तराचेर सुद्दां तांकां लोक मानतात. लोक पयस पयसल्ल्यान खंयसून तेंच्या फेस्ताक लाखांनी लोक गोंयान येता आनी हेतून हे जे स्टेटमेंट्स असले करता खुबदां, हे आतां फर्स्ट टायम न्हू, हेज्या पयलीं अशें गोंयच्या सायबा विरुद्ध स्टेटमेंटां केल्लीं आसा आनी तेन्ना सरकार कांयच एक्शन घेना. उलट जे म्हणटात आनी स्टेटमेंट करता तांकां प्रोटेक्शन दिता. सो ह्या गौतम खट्टराक हेज्या फुड्यान गोंयान एंट्री बंद करूंक जाय. तेंचेर FIR जावकूच जाय, अरेस्टूय जावंक जाय, पण बाकीचे 3 आमदार थंय बसलेले आनी ऑर्गनायझर्स बसलेले तेंचेरूय FIR जावन तांकांय भितर घेवन इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय. थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH.